हय. सध्या आम्ही असा फोण्यात जो घरोघरी प्रचार चाललेलो आसा, ह्या प्रचाराक आनी आमी पळयतात की सातत्यान जे आसा, जे भारतीय जनता पक्षाचे प्रेसिडेंट जे आसा दामबाब नायक, हे सातत्यान हांगासर आसात. वेगवेगळ्या जाग्यांचेर भोंवतात, ते स्वता आपूण वेगवेगळ्या बिल्डिंगांनी वचून लोकांक जागृताय हाडटात. सो म्हाका एक सांग, कशा पद्दतीचो रिस्पॉन्स आसा? एक फोंडेकारांचे एक मन जाल्लें आसा की विकासाक आमी मतदान करचें, आनी त्याच बरोबर एक नॅशनल अशी पार्टी आसा जांचे लिडर असे आसा जे आमचे माननीय नरेंद्र मोदीजी, जे स्वता 18 वरां 20 वरां काम करता, जांचे एक ध्येय आसा राष्ट्र प्रथम, आणि जे असे काम करपी व्यक्ती आमकां आमचे बरोबर आसात आणि ह्या राष्ट्राक फुडें व्हरपा लागून प्रयत्न करता, म्हणजे आमचे खरें म्हळ्यार भाग्य आसा. आज देश ज्या परिस्थितींतल्यान वता आणि ती परिस्थिती हाताळटना तांणी दाखयल्लो संयम, तांणी दाखयल्ले धैर्य, आणि म्हणून आयज ते ग्लोबल हाजेर तांचे नंबर 1 आसात. ग्लोबल लिडर म्हणून जर कोणाचें नांव घेता, तांची हें आसा 76%, ते एकमेव म्हळ्यार नरेंद्र मोदीजी. आणि तांचेंय स्वप्न आसा, तांची सुरवाती गोंयांतल्यान जाल्ली आणि गोंयांक भाजप घट जावचो, आणि त्याच बरोबर विकासाची गंगा हांगा आमकां मेळची, ते लोकांचे उलोवन दिसता. म्हणजे केन्ना केन्ना लोकांच्या घरा गेल्या बरोबर लोक सांगता आमी आसात, सामके आमी सामके माननीय नरेंद्र मोदीजी म्हणल्यार आमी आसात मरे. हय. सध्या कशा पद्दतीचो रिस्पॉन्स आसा जेन्ना तुम्ही घराघरांत भोंवता, बिल्डिंगांनी वयता, आणि तशेंच तुम्ही ज्या पद्दतीन पात्रांव च्या घेवन सगळो प्रचाराक भायर सरतालो, त्याच पद्दतीन तुम्ही बीन ती लिगसी मोबायल मातसो दिसभर वापरतकीर मातसो इल्लो चार्ज करचो पडटा. तशें आमी बीन चार कडेन भोंवतकीर बीन आमकां बी इल्लें तरी पोटान पेट्रोल जाय, म्हणटकीर व्यवस्थीत म्हणजे मदीं एक चाय पिली मातशी इल्ली तरतरी येता. आणि त्याच बरोबर कार्यकर्त्यांक मातशी उर्बा मेळटा, कारण कार्यकर्त्या बरोबर आमी केन्ना हजारात घालपाक मेळटा, ह्या प्रसंगान मेळटा. त्याच बरोबर मागीर जेन्ना आमी तांचे वर्ग आसता, प्रशिक्षण वर्ग आणि अभियानां आसता, तातूंतल्यान मेळटा. आनी कंटिन्युअसली आमी लोकां बरोबर आसता. प्रतिसाद इतलो आसा, हांव रिपीट करता, हें सीट पक्कें. आणि हांव परत एकदां सांगता, हांव तरी 3,500 मतांनी जिखतलो म्हणटा, पण ज्या तरेन आतां रिपोर्ट्स आनी लोकां मदले एक रितेशाचे बद्दलचे, इतलो सॉफ्ट स्पोकन, सुसंस्कारी, व्यवस्थीत जाणट्यांक, भुरग्यांक हांच्या बरोबर, आणि यंग जनरेशन आसा, तरुणय आसा, त्या तरेन तो लोकां कडेन अपील करत. तातूंत आमी 3,500 वेल्यान मॅक्झिमम कितले पर्यंत वतले तेच अंदाज ना, इतले फुडें वतले. ओपोजिशन वाले बीन तुमचेर आरोप करतात, जावं मतदाराचेर आरोप करतात की अशें हेका बळी पडूं नाका, आश्वासनां, ह्या हेजेर तुमी तांकां उत्तर दिता आसतना कशें दिवपाक? कशें आसा, ओपोजिशन आपलो प्रचार करतले, पण ओपोजिशना कडेन ठोस मुद्दे जाय. मुद्दे की आपण डेव्हलपमेंटा खातीर कितें करतले. गोंयच्या जनतेन तांकां चान्स दिलो, आणि गोंय लिबरेट जाले नंतर अनेक वर्सां आफ्टर दयानंद बांदोडकर ताजे विजन आशिल्लें गोंयच्या हाजे बद्दल, शैक्षणीक हाजे क्षेत्रा बद्दल, विकासा बद्दल, त्या विजनाच्या नंतर काँग्रेसचें सरकार आसा, आनी काँग्रेसच्या सरकारान कितले वर्स कितें केलें तें सगळ्यांक खबर आसा. आयज परिस्थिती आसा ते गोंयान ज्या तरेच्यान विकास जाल्लो आसा, ज्या तरेच्यान व्हडले व्हडले ब्रिजीस दिसता, व्हडले व्हडले 4 लेन 6 लेन हे दिसता, नवे स्किमी आसात त्यो स्किमी दिसता. चॅलेंज तांच्यांनी कोणे तरी सांगचे रेजिड्युअल, ह्यो स्किमी कोणे केल्ल्यो आसा त्यो, म्हणजे कसल्योय आसूं, आमी स्किमी सांगपाक पावना. आमी अनेक स्किमी इज ऑल्सो विकासाचो एक पॉयंट. तातूंत भितर लाडली लक्ष्मी गृह आधार आसतली, आयुष्यमान भाव आसतली, उज्ज्वला आसतली, उजाला आसतली, भुरग्यां खातीर कौशल्य हें आसतली, फार्मर्सां खातीर फार्मर्स निधी आसतली, कितलीं नांवां घेवं. पण ही जाली स्किमी. परत व्यक्तिगत विकासाचेर भर दिल्लो आसा, परत सामाजीकय केल्लो आसा, परत सांस्कृतीक क्षेत्रांतल्यान बी केल्लो आसा. आतां सोलर जें पळयता आमी, सूर्यघर, हे सूर्यघर म्हणटा तें केदें व्हडलें हें स्कीम, जातून भितर आमची फुडली उर्जा, आयज इराण आनी इराक हाजे इराण आनी हें चलता तेन्ना आमकां लक्षात येता, इस्रायल चलता तेन्ना, की आमकां ती सुद्दां गरज आसा म्हणून, आनी ती वेवस्थीतपणे सगळ्यांनी केल्ली आसा. हांव दामू नायक, कळ्ळें न्ही. तुमचे तुमच्या सगळ्या ग्रुपा कडेन हय हय बरें. सो तुमचे कडेन एक वेगळे तरेची जादू आसा अशें आमकां दिश्टी पडटा, कित्याक जेन्ना तुमी फोंडा सारकिल्ल्या तेन्ना सगळें उस्तून ज्या पद्दतीन उस्तून काडटा त्या पद्दतीन तुमी सगळें उस्तून काडलेले आसात. दादा सारकिल्लो मनीस कितलोशेच दीस तरी कसोच भायर सरनाशिल्लो, कितें आपले व्यक्तीक ज्यो भावना आसा ह्यो व्यक्तय करिनाशिल्लो. तुमी थंय येयले, मागीर गोविंद गावडे हेवूय तेंच्या संपर्कांत आशिल्ले, कशें तुमकां जमता? कारण दादा बीन हे आमी ल्हानपणांतल्यान आमी एकमेकाक वळखता, आमी मित्र आसात.
आणि हे कॉन्टॅक्ट आम्ही आजपर्यंत आम्ही केन्नाच तोडू ना. ना दादान तोडू ना हांवें तोडू ना. आमच्या आपल्या कार्यकर्त्यांची खासियत तीच की एकदा जर आमचा मित्र जालो तो मित्र आम्ही तोडपाक वचना. ताजो कोणाचो उलटो गैरसमज सुद्धा आसलो जाल्यार ताका वचून आमी त्या तरेन आमी तांकां मेळटात. ते मागीर तांकां सांगतात बाबा म्हजी चूक जाल्या म्हजी चूक. कारण आज चूक म्हाका तें सुद्दां व्हडलें. पण ह्या भितर सुद्दां दादाचो आनी आमचो घराबो आसा पयलींच्यान कळ्ळें न्ही. त्या हातूंतल्यान ताका आमचे बरोबर हाडपाक आमकां बऱ्याक पडलें कळ्ळें न्ही. आमकां तुमचो हेल्प जाय. सगळे वयर येऊ नका. मोदीजी आशिल्ले न्हू तेन्नापासून आमी विजय करतात. कारण एक आमचे भाग्य आसा की आमकां नरेंद्र मोदी सारको एक हेजे व्हडले व्यक्तिमत्व आमचे आसा. तो आमचो USP म्हणजे युनिक हे म्हणटा प्रोडक्ट म्हणटा तसो आमचो. आणि तुमचे मित्रांक सांगून सैऱ्यांक बिऱ्यांक सांगून थँक्यू. येस येस सगळं मुख्यमंत्र्यान लक्ष घातलं. हां बरें. हांव दामू नायक. हां तुमचो कॅन्डिडेट रवी नायकाचो चलो रितेश नायक. तर तुमचो आशिर्वादय जाय. हां सोपयता आसतना लास्ट आमी सोपयता गेल्यार तुमकांय बी प्रचार करपाचो आसा. सो आमकां हे पुराय जो एपिसोड जर आमी पळयला आसत जाल्यार जायते तुमचे मंत्री येता जायते आमदार येता पूण खंयच आमकां MGPचे आमदार जावं मंत्री दिश्टी पडले ना. एक असं की भारतीय जनता पार्टी हो एक परिवार. हय. आणि परिवाराचे कितेंय कार्य जें आसा ते मागीर इलेक्शन आसूं मागीर किंवा आमची सभा आसूं किंवा कोणी आमचो नेता येता आसत जाल्यार पेडणे पासून काणकोण पर्यंतचो कार्यकर्तो आपल्या घरचें काम आसा हें म्हणटानी भायर येता. आणि हेच हातून बांदिलकेन भितर आमी आज पर्यंत फुडें वचत आसा. आणि ती लिगसी आसा ती आमी ताका दवरिल्ली आसा कळ्ळें न्ही. आणि तो चालू आसा. जाल्यार तुमचो सगळो सपोर्ट दिले न्ही. तीन मातशें तुमी आतां हांगा येता तांकांय बी कोणाक सांगपाचें जालें की हय हय MGP आमकां तसो खंयच दिश्टी पडना. हय जायते लोक चर्चाय बी करता की बाबा कित्या खातीर दिश्टी पडना. तुमी तेंचे कडेन उलोवना बी. ते सगळे उरलेले आसा. आणि ज्या तरेन प्रचार आणि प्रसार जावपाचो आसा तो तो चालूय बी आसा. एखादे एक कोण तरी एक दोन व्यक्तिगत तशें केन्ना केन्ना एक भाजपाचोय कोण तरी एक आसूं शकता. पण मुळात ह्या वेळाचो कोण ना तसो. पण तसो एक कोण तरी व्यक्तिगत कोणाचो एक फ्रेंड आसूं शकता. पण एज अ लार्ज पार्टी म्हणून जेन्ना विचार करता मोगो आणि भाजपा ही युती आसा. दोघी व्यवस्थित काम करता. फाल्यां आमची जाहीर सभाय बीन आसा हांगा बस स्टँडार. त्या वेळाचेर सगळे माचयेरी दिसतले सगळे बरोबरी आसा. आणि ते भोंवताय बीन प्रचारय करता. अनिल नायक आसतलो पणशीकार आसतलो वेगवेगळ्या त्या कार्यकर्त्यांक हांवूय स्वता फोन करता. आणि वेल्यान आमचे डीप सर्वे आसता. कारण एक लक्षांत दवरात की फोंड्या आमचेय वेगवेगळे सोयरे आसात. आमचेय नातेवाईक आसा. आमच्याही प्रत्येक लोकांच्या आमदारांचे म्हणजे मंत्र्यांचे आमदारांचे कोणाचे बरे मागपी आसा. कोण कितें करता कितें ना हांचे सगळे रिपोर्ट्स आमकां मेळटा. सो इतले म्हणजे बेभरवशाक आमी रावून राजकारण करता. तुमकां सगळे तुमी चौकशी काडून सगळें आसा तेच तर राजकारण. तर हे आशिल्ले जामबाब नायक. आमी परतूय तेंचे कडेन जसो जसो प्रचार फुडें वयता तशें आमी तेंचे कडेन उलयतले.